नमस्कार येवकार। समाज जसो जसो मुखार वता, शिक्षणान जशी प्रगती जाता तशा खऱ्या म्हळ्यार ह्या समाजातल्यो चुकीच्यो रीती परंपरा खंय तरी कमी जावपाक जाय आशिल्ल्यो, घडये त्यो ह्या समाजांतल्यान ना जावपाक जाय आशिल्ल्यो, पूण तशें जाल्लें दिसना। संस्कृतायेच्या नांवार ह्यो रीती परंपरा ह्यो रूढी खंय तरी अजुनूय मूळ धरून आसात, आमच्या समाजातल्या कितल्याशाच घटकांचेर अत्याचार अन्याय करत आसात। असोच एक घटक म्हळ्यार विधवा बायलो, ज्या बायलांचे घोव ह्या संवसारांतल्यान ना जातात त्यो बायलो। तांकां विधवा म्हणप कितले खरें, तांकां विधवा म्हणप कितले सारकें, हेच मुळात अपमानास्पद अशें आमच्या समाजाक दिसपाक जाय आशिल्लें, पूण तशें जायना। ह्या विधवा बायलांचेर कितलेशेच वेगवेगळ्या पद्दतीन ताका फाटीं ओडपाचे यत्न जाल्ले आमकां दिसतात, पूण अशें आसतनाय बी ह्यो बायलो नेटान मुखार सरतना आमकां दिसतात, समाजाक खंय तरी एक नवीन दिका दाखयतना दिसतात, एक नवीन वाट निर्माण करतना आमकां दिसतात। भावार्थ म्हणजे पेक्षा मनांतल्यान एक इच्छा आशिल्ली की चलयेचें सगळें करपाक मेळपाक जाय म्हणून, पूण दुर्दैवान तें घडटलें अशें दिसनाशिल्लें लग्ना वेळार। पूण मागीर चलयेन म्हज्या हट्ट धरलो की खंयचेंय कार्य जावं तें मम्मा तुवेंच करूंक जाय। समज तुका नाका तुवें केल्लें जाल्यार आपूण रजिस्ट्रेशन करता आनी मागीर एक कितें तुका जाय तशें करया, पण शास्त्रशुद्ध अशें पळय लग्न आसता, पद्दत आसा आमची, ती करतली जाल्यार तूच जाय। पण आमी पळयतात न्ही, समाजाक तें मान्य नासता, आमचे संस्कार तशेंच आसा, आमी तेंच पळयत आयल्या। पण चली कशेंच तयार ना, आनी आवयचें कशें आसता, आपल्या भुरग्याचें करपाक एक मेळपाक जाय अशें आवयचें एक मत आसता। प्रत्येक आवयची ती उमेद, आनी म्हज्याय मनान तेंच आशिल्लें, प्रत्येक आवयक दिसता। पण आतां हातूंतल्यान वाट कशी काडटली? म्हाका तर ताचें वेवस्थीत विधिवत अशें लग्न जाल्लें जाय, आनी चली तर तयार जायना। म्हणटकच म्हजी माय म्हज्या फाटल्यान उबी रावली। म्हजे मायन एक धिराची अशी वाट म्हाका दाखयली की तूं कर, आपूण पळयता कोण कितें म्हणटा तो। म्हणटकच अशें जालें की चली आसा माय आसा तांच्या मदीं हांव आसा, फाटीं सरतालें हांवूच, ती जाणटी जावन फाटीं सरना, म्हजी चली तर फुडल्या विचारांची। हांवें म्हणलें चल करया। सगळ्यांचो पाठिंबो आसा, घरच्यांचो आशिल्लो, भयणींचो आशिल्लो, म्हज्या आईचो आशिल्लो, मागीर नंडांचो आशिल्लो। तो एकलोच चलो आनी म्हाकाय एकलोच चलो, सो हांव कशें मुखार वयतलें? फॅमिलीकूय सांबाळपा जाय, म्हाज्याय फॅमिलीक पळोवपा जाय, कित्याक हांव जेन्ना डावन फील जातलें जाल्यार म्हाजी फॅमिली सामकी डावन जातली। सो म्हाका तशें नाका आशिल्लें जावपाक। सो इंटरनली म्हाका अशें दिसपाक लागलें की हांवें कितें तरी करपाक जाय, फर्म रावपाक जाय। आय शूड बी फर्म इन माय ओन डिसिजन्स, स्ट्रॉंग जावपाक जाय। आनी हांवें सदांच म्हाज्या चल्याक पळयलां की चल्याक हांव कशें व्हड करतलें, किंवा आवयच्या आनी बापायचो कसो मोग हांव ताका दितलें। जर बापूय ना जाल्यार सुद्दां आय वील नॉट फील हीम लायक बाबा ताका बापूय ना अशें दिसपाक केन्नाच जावपाना हांव। सो आय वील ट्राय माय बेस्ट। तें फर्म धरून स्ट्रॉंग जालें आनी आय एम गोईंग अहेड नाव। आमी आतां पळय अशी गजाली जाल्यो की भुरग्यांक सुद्दां मायेच्या प्रेमा म्हणजे आमच्या पोटांतले गुळे ते म्हणून तांकां आटा पिटा करून वयर काडटा। ती सुद्दां तुका सांगची ना की तूं अशेंच रावपाक जाय, तशेंच सांगची ना, कारण तुजी ही जीण वेगळी, आवय आसो बापूय आसो कोणीय आसो, कळ्ळें न्ही? सो तुवें स्वता ठरोवपाक जाय। ह्यो नवीन वाटो निर्माण जाता आसतना तांकां फाटीं ओडपाचो यत्न जाता काय कितें? ह्या समाजांतल्यान तांकां सदांच विरोध जाता काय कितें? फाटीं ओडपी अशें कोण नाशिल्ले, पण अशें जालें की तें करपाक आमकां आतां आमच्या हिंदू धर्मानुसार जर करतली जाल्यार आमकां पुरोहीत लागता, तें करपाक म्हाका कोण मेळना जालें। थोड्यांनी तर म्हाका सांगलें की तशें जावचें ना, फक्त कन्यादाना पुरतेंच तूं कर। पण म्हज्या चलयेचें मत आशिल्लें की प्रत्येक तातूंतलें जें कार्य आसा तें मम्मानूच करूंक जाय, आवयनूच आपल्या करपाक जाय। मागीर तातूंतल्यानय म्हाका वाट मेळ्ळी। म्हज्या एका फ्रेंडान म्हाका ज्ञान प्रबोधिनी म्हणून एक पुण्या संस्था आसा तांचे विशीं सांगलें, आनी हांवें तांकां कॉन्टेक्ट केलो। तांची 2 बायल पुरोहितां आयलीं, तांणी सगळें विधिवत लग्न केलें। समाज तशें मातसो वेळूच लागता खंयचीय गजाल मानून घेवपाक, पण त्या वेळार म्हज्या तकलेन समाज नाशिल्लोच। फक्त एकूच गजाल आशिल्ली की विरोध जातलो आनी कोण तयार नाशिल्ले ताचे वयल्यान तो विरोध दिसतालो। पण हांव समाजा खातीर कितें तरी करता हें तेन्ना तकलेन म्हज्या आयलें ना। हांव फक्त म्हज्या चलयेचें लग्न करतालें, सगळें बळ एकवटून म्हज्या घरकारा फाटल्यान हांव ताचें लग्न करतालें, इतलेंच म्हाका खबर आशिल्लें। म्हाका जॉब लागलो हो पळय, म्हाजो राजा गेल्या उपरांत हांवें शिकून हो जॉब मेळयलो।
आणि जॉबाक येता आसतना हांवें ती गळ्यान सरपळी घातली, सुंदर म्हाज्या शाणूचें नांव शाबा शाणू म्हणून घातलें. खूब जाणांनी जेन्ना वाळपय हांव बसींतल्यान देंवतालें, सुरवातीक पयलीं वाळपयच्यान येतालें, बसींतल्यान देंवतालें तेन्ना खूब दोगां तिगांचे म्हणजे अशी नजर खूब लोकांची वयतली, पूण दोगां तिगांनी उद्देशून म्हाज्या देराक बी म्हटलें कॉन्फिडन्सान, म्हणजे एक्चुली अशें आमी हें काडिना, म्हणजे एक मनशाची हें म्हणना परिस्थिती म्हणना, पूण एकदां आमी म्हणटा पळय हेजी लायकी ना मरे हो कितें म्हाका विचारतलो अशें म्हणटा पळय, तशें लोकांनी सुद्दां धाडस केलें विचारपाक की अरे शाबाची बायलेन गळ्यान घातला, लग्न जाली काय कितें रे म्हणून. आनी ताजो परिणाम म्हाज्या फॅमिलीचेर जालो, म्हाज्या भावांचेर जालो. पूण तांकां होय कॉन्फिडन्स आसलो की भाभी ज्या पद्दतीन आतां उबी रावल्या, ज्या पद्दतीन आपलो संवसार शुभम सोबिता घडयता म्हणटकच लोक हो उलयतलो. विधवा हो वर्ड हांवें केन्नाच म्हाजे तकलेन केन्ना हाडूंकूच ना, जस्ट हांवें केन्ना चिंतूंकूच नाशिल्लें. बट त्या टायमार मातसो प्रॉब्लम जालो इनिशियली, विधवा हो वर्ड म्हाजेर पडटलो, बट हांवें सिरियसली केन्नाच घेवना. एज अ लेडी म्हणून आय हॅव गो ऑन अहेड. समाज बदलपाचे यत्न जाता आसतना ह्यो विधवा बायलो ह्या समाजात कितें तरी नवीन दिका दाखोवपाचो प्रयत्न करता आसतना लेगीत समाज आपले कर्मठ विचार परत परत तांच्या भितर रिगोवपाचो यत्न करता. कित्याक घडटा काय अशें? कारणां खुबशीं आसा, पूण म्हाका दिसता न्ही हांगा मेन म्हणजे कशें आसा, आतां आमी म्हणटा बायल ही खूब फुडें पावली, कल्पना चावलाचें उदाहरण दिता, आमची गोंयची बायलां पायलट जालीं भुरगीं, तांचें उदाहरण आमी दिता. तेच वांगडा न्ही समाजान दोन तरेची बायलां हांव तरी पळयता. एक जी खूब फुडारिल्ल्या विचारांची आसा, खूब फुडें पावल्या, आनी एक खूब फाटीं आसा. हांव जेन्ना फाटीं म्हणटा तेन्ना हांव तांकां आर्थीक दृश्ट्या म्हणना, कारण तांकां आर्थीक नदरेंतल्यान सबळ करपाक सरकार आमचो सक्षम आसा. हांव म्हणटा विचारांच्या दृश्टींतल्यान. जंय आमी बायलांक फाटीं म्हणटा थंय तांचे विचारांनी ती फाटीं आसात. थोडीं बायलां आपुणूच तयार जायना, खंयचीच रुढी मोडपाक आपुणूच तयार जायना. आनी दुसरी गजाल जाता की बायलांच बायलांक फाटीं ओडटात. हांव म्हणना की दादल्यांनी सहकार्य करचें, दादल्यांचें सहकार्य आसता, कारण तांणी कशें घरांतली बायल किंवा आवय जेन्ना ते पळयतात तेन्ना ते तिका सक्षम अशेंच पळयतात न्ही. तो दादलो किंवा भुरगें घडोवपाक आवयचो हातभार आसता, बायलेचो हातभार आसता, ते पळयतात. आनी बायलेन खंयची गजाल जी पॉझिटिव्हली बायल मांडटा ती खंयचोय दादलो सट करून फाटीं सरता असो म्हाका तरी दिसना. थोड्या घरांनी विरोध जाता आसत, पूण तसो पाठिंबो घोवांचो मेळटा, दादल्यांचो मेळटा. बायलांच बायलांक फाटीं ओडपी खुबशीं बायलां आसात, कारण आमच्या समाजान ज्या बायलांच्या सौभाग्याचो गौरव करपी जे विधी आसात थंय तर आमी हे डिफरन्स सदां पळयतच आयल्या. सो पूण जेन्ना हांव ह्या गजाली कडेन बारीक पळयता न्ही म्हाका दिसता की हो बदल हळू जातलो. बदल जावपाक जाय, समाजान सगळे तरेच्या बायलांक आपणावपाक जाय, कारण समाज घटमूट जातना बायल मनशेचो हात तितलोच लागता जितलो दादल्याचो लागता. जातलो हळूहळू, आमी आशा करपाक शकतात. थोड्यो गोष्टी आसा म्हणजे जशें श्वास घेवप जावं अमकी गोष्ट रस्त्यार चलता म्हणजे थोड्यो गोष्टी आसा ज्यो आमकां ल्हानपणांच्यान शिकयल्ले आसा, जावं इट हॅज बिकम अ पार्ट ऑफ आवर एक्झिस्टन्स म्हणटा पळय तशें. तश्यो ह्यो वेगवेगळ्यो ज्यो प्रथा आसा त्यो कोण विचार करपाक वचना. तो इफ यू गो टू लूक एट अदर प्रॅक्टिसीस ऑल्सो, रिच्युअल्स एंड कितल्योश्योच गोष्टी आसा विचार करपाक वचना कोण. हा हें करपाक जाय, ही गोष्ट जाली, आतां हें अमकी गोष्ट जाली आपल्याच्या लायफान, जाल्यार हे करपाकच जाय. सो तातूंत तें कित्याक करपाक जाय ते सॅडली आमच्या एज्युकेशनान तें आमकां क्वेशनिंग ती एबिलिटी दिवंक ना. आय डोंट नो वाय, बट सो तें क्वेशनिंग जायना. इट इज हा म्हजो घोव मेलो सो आय हॅव टू गो थ्रू इट. आनी ते कोणे तरी तो ते आनी मागीर सोसायटींतले लोक सुद्दां ह्या घरान हें मरण जालां, हे बायले कडेन हें करपाक जाय. सो तातूंत तिका इनफॅक्ट हांव प्रत्येक फावटी जेन्ना हांव केन्ना मरणाक वयता तेन्ना एज फार एज पॉसिबल आय ट्राय टू स्टँड बाय द वुमन. आनी हांवें पर्सनली कितल्याशाच बायलांक ह्या प्रोसेसांच्यान वचनासतना रावपाक लागून हेल्प केला. ओके, बट म्हाका एक गोश्ट म्हजी खंत आसा, कितें तर ज्या भुरग्या पसत जावं ज्या म्हज्या भावा पसत, जावं ज्या म्हज्या फॅमिली पसत, जावं भयणी पसत, जावं आवय पसत, जावं कोणा पसत हांवें म्हजो जीव म्हणटा तसो ओतला, त्या बायलेची जेन्ना विटंबना जाता
तेन्ना एक मनीस तिच्या बरोबर त्या वेळार आसना, जावं ताका दिस सुद्दां ना कितें तर नो शी डजंट डिजर्व दिस. आम्ही एक सून घरान हाडटा पळय तेन्ना ती तिच्या बरोबर तिचो घोव बरोबर असता म्हणटकूच ती लक्ष्मीच्या रुपान अशी मानतात, कळ्ळें न्ही. पूण जेन्ना तो नसता म्हणजे तो मरण पावता तेन्ना सडनली म्हणजे एके रात्रीन तिचें सगळें जिवन उद्ध्वस्त जाता अशें म्हणूनय आमी. पूण घरांतलो बाकी सगळ्यांचो म्हणजे लोकांचो समाजाचो पळोवपाचो दृश्टिकोनच वेगळो जाता तेचे कडेन. म्हणजे आतां कांय ना, झिरो अशे तरेन. हय, लोकांची मेंटेलिटी आमी केन्नाच चेंज करपाक शकना. तेंची मेंटेलिटी चेंज करपाक शकता फक्त ती बाबा पळोवन एकमेकाक बाबा अशें जाता, सिच्युएशन अशें घडटा म्हणून. पण जेन्ना पर्सनली ते सिच्युएशन केन्ना येता तेन्ना त्या मनशाक किंवा दादल्याक किंवा बायलेक कळपाक शकता. सो तेंच्यांनी खरें म्हणल्यार पयलींच्या काळा भशेन चिंतपाक जायना की दे शूड गो अहेड विथ द फ्लो. विचार जर तशें जर केले बाबा हां गर्ल्स आनी बॉयज किंवा अशें मेल फिमेल जर अशें करपाक गेले जाल्यार मागीर कांयच उरपाना. कित्याक सदांच मेल फिमेलानूच टुगेदर हॅव टू गो अहेड न्ही लायफान तरी. बट म्हाका तरी दिसता की इंडिव्युअली सुद्दां किंवा एकटी बायल सुद्दां यू कॅन टेक द लायफ अहेड. जेन्ना म्हाजो घरकार गेल्या उपरांत तुज्या सारकी भुरगीं तेंच्यांनी म्हाका म्हणजे अशें टापटीप म्हणटा तें सुंदर चेहऱ्यान पळयल्लें आनी सडनली हांव तिकली लायनासतना एक म्हणजे 12 दीस जाल्या उपरांत थोडे दिसान मातशें भायर अशें पडये पर्यंत येयलें. लोक सतत 1-2 म्हयने आमगेर मेळपाक येत आसतालो, शाबाबाईच्या प्रेमान म्हण, भाभीच्या प्रेमान म्हण, म्हाज्या कुटुंबाच्या प्रेमान माये मोगान म्हण किंवा भुरग्यांक लागून असो येतालो. एकदां सोडून एक मनीस 4-4 फावटी सुद्दां येतालो वासपूस करपाक. पूण थंय म्हाजें जें रूप पळोवन म्हणजे तिकली लावंक ना हें पळोवन तांकां चड वायट दिसतालें. म्हाज्या भुरग्यांक वायट दिसतालें पूण तांकां चड वायट दिसतालें. पूण जेन्ना तें हांवें कॉन्फिडन्सान लायलें पळय तेन्ना अश्यो समाजा कडसून प्रतिक्रिया येताल्यो की आतां आनी तिकली लायता कित्याक ती. पूण म्हाजे कडेन डायरेक्ट कोण उलोवंक ना सांगपाचें म्हणल्यार. समाजाच्या विरोधाक झुगारून ह्यो बायलो मुखार सरता आसतना लेगीत समाज आपले कर्मठ विचार मात तांच्या भितर परत परत रिकोवपाचो यत्न करता. हो समाज केन्ना तरी बदलतलो काय? म्हाका आतां जेन्ना हांव ताचेर विचार करता तेन्ना म्हाका पयलीं चलयेचो विचार पिशेपणाचो दिशिल्लो, हें अशें कशें जातलें काय म्हणून. पूण आतां म्हणजे प्रत्येक समाजांतल्या दर एका मनशान तो विचार उखलून धरलो, प्रत्येकाक तो आवडलो आनी पॉझिटिव्हूच आयलें. शिकिल्लो लोक सगळ्या थरांतल्यान बरें कार्य केल्ल्याचीच पावती मेळ्ळी. म्हणटकच म्हाका दिसता हय हांवें जें कितें केलें त्या वेळार हांवें तें समाजा खातीर करूं नाशिल्लें, म्हज्या धुवे खातीर केल्लें. पूण म्हाका दिसता तातूंत जें समाजान पॉझिटिव्हली घेतलें तें एक निश्चितूच बरें पावल. सरकार हें करतलो तें करतलो तें कारण सरकार म्हटलें जाल्यार एक कोण तरी मनीस न्ही, ती संस्था, कळ्ळें न्ही. ताजेर अवलंबून रावच्या पेक्षा म्हणजे आमी म्हणटात पळय तूं प्रगती कितें करतलो इम्प्रूव करतलो जाल्यार तुजी घरासूनच सुरवात जावपाक जाय. जाल्यार जेचेर परिस्थिती येता पळय तेणेन एक गोल करपाक जाय जिवनान, आपणाक खंय पर्यंत वचपाक जाय. म्हाका आयज जर कोणी सांगलें की ना तूं सामकें सादें नेस काकूबाई कशी कोणी तरी तुका म्हणपाक जाय की तेणें दुख्ख चड जाल्यार ना, जावचेंच ना. कारण म्हाजो गोल वेगळो आसा न्ही, कळ्ळें न्ही. सो तशे तरेन प्रत्येक बायल जर वचात ते तरेन जाल्यार जिवन हें सुंदरच. आनी मुळांत खंयचो घरकार म्हणजे मॅरेज जाता पळय तो हें जगणें आमकां दिना. हें आवय बापाय कडसून जल्म मेळ्ळा, म्हजें जिवन हें वेगळें. आयज तशें पळोवपाक गेल्यार बायल खंयच्याच नदरेंतल्यान फाटी ना. ती दादल्याच्या बरोबरीन काम करता, घराण्याक आपल्या आर्थीक हातभार लायता. फक्त विचारांनी जर आमी समान आयलीं जाल्यार म्हाका दिसता समाजीक बदल हो घडटलो. आनी हे विचार बदलपाचें काम म्हाका दिसता जाणट्यां पेक्षा तरणे यूथ जे आसा तांणी करपाक जाय. जशें म्हजी चली मुखार सरली, ताणें आवयक आपलो जो मान दिलो, हातूंतल्यान आमकां त्या चलये पेक्षा ताका शिक्षण कशें मेळ्ळें किंवा आपल्या शिक्षणाचो ताणें कसो उपयोग केलो हें दिसता. आनी दरेक आमच्या गोंयांत शिक्षण तूं जाणा कितलें फुडें पावलां. भुरगीं आमची शिकतात, आपलें नांव करतात. भुरगीं समज अशा विचारांनी फुडें आयलीं न्ही आनी तांकां समज जाणट्यांनी सहकार्य दिलो जाल्यार बरो समाज घडटना वेळ लागचो ना.
अशा तरेच्या चुकीच्या रूढी परंपरांक जाप दिता आसतना समाज जो एक तरेन तांकां परत परत फाटीं ओडपाचो प्रयत्न करता थंय कायद्याचो धाक, कायद्याचो भंय घालप गरजेचें आसा काय? फरक पडटलो, बट फरक पडून सुद्धा लोकांची परत मेंटेलिटी कम्स टू बॅक टू मेंटेलिटी, ते कशें घेतात त्या प्रमाणे. बट इफ इन केस स्ट्रिक्टली जर फॉलो करता जाल्यार इट इज एप्लिकेबल फॉर एवरीवन. बट तरी परत लोक कशे घेतात तेजेरूच आसता, कित्याक लोकांची मेंटेलिटी कोण केन्ना चेंज करपाक शकना. जोपर्यंत आमी चूक जाता हें कबूल करची ना न्ही तोपर्यंत आमी केन्नाच तेचेर मेजर्स घेवची ना. आनी गरज नासतना पळय म्हाका विधवा म्हणून म्हाका वेगळो दवरून म्हाजे कडेन डिस्क्रिमिनेशन करून कोणाचें बरें जातलें, कोणाच्या लायफान कितें तरी पॉझिटिव्ह जातलें, जावं देश फुडें वयतलो ना न्ही. एक मनीस खंय तरी दुख्खान खितपत पडून वेगळेचारान रावन स्वता कमी लेखून रावतलो, तातूंत कोणाचें भलें जातलें जावचें ना, एका मनशाची लायफ पिड्यार जातली. ती जर पॉझिटिव्हली ते चेंज करपाक लागून जर स्टेटीन इंटरवीन करून जर कायदो केलो जाल्यार इमिजिएटली ड्रास्टीक चेंज जावचें ना, पूण तो दाखोवंक मेळटलो. बिसायड्स दॅट आनी एक गोश्ट सांगता तुका, हांव कितलेशेच लोक जे अशे मरणाक वयता तांचे कडेन हांव उलयलां. सो ते म्हणटा कितें पळय करूंकूच जाय अशें म्हणून न्ही. सो तुमी जर अशें कितें तरी कायदो आसा, जर हो बाबा कायदो आसा जाल्यार तो कायदो आमकांय दाखोवंक मेळटलो. बाबा रे हांव त्रासान पडटलो, म्हाका जेलीन वचपाचें ना, हांव करना, तुका जाल्यार करपाक जाय जाल्यार कर म्हणून. एक्चुअली म्हणजे हांव हें घेयना, रिजर्वेशन आसा पळय, आमी रिजर्वेशनाच्यो फॅसिलिटीज सगळ्यो घेतात कळ्ळें. हांव म्हण जनरल कॅटेगरीज आनी कोण वेगळे कॅटेगरीचो तो फॅसिलिटी घेता, पूण तेका जेन्ना त्या हेणीन तूं उलो मारीत जाल्यार तेका राग येता कळ्ळें न्ही. म्हणटकूच हांगा आमी कितलो जरी हांवें हें घातलें, मंगळसूत्र घातलें जावं आनी कितें केलें जाल्यार म्हाजी आयडेंटिटी आतां शाबाची बायल, ती विडो अशें तरेन आसा. ओके, सो कितले जरी हांव स्ट्रॉंग आसलें तरी जाल्यार एक पुरुश प्रधान म्हणून एक संस्था आसता पळय, म्हणजे संस्था म्हणून हांव व्यक्तिमत्व आसता, तेका फुडल्या मनशाक तिचो घरकार ना मरे, म्हणजे तिका उलोवपी कोण ना, बॅकींग फाटल्यान कांय ना, म्हणून तांकां ऑटोमॅटीक ते आपले तकलेन तयारी करतात. हातूंत चलत न्ही, हातूंत चड बायलां आसता. सो थंय एक तो कायद्याचो धाक पडलो की जशें तांकां म्हणजे त्या जाती प्रमाणे उलो मारपाक जायना, तशेंच हांगा विधवा हो शब्द आसा पळय तो गव्हर्मेंटान सरकारान तेजेर बंदी हाडपाक जाय. महाराष्ट्रातल्या हेरवाड गावातल्या प्रमोद झिंजाडे या समाज सुधारकान एक किट पेटयली. त्या किटींतल्यान महाराष्ट्रातले जवळजवळ 7,000 गांव पेटून उठले आणि तांणी आपल्या पंचायतीत एक थाराव पास केलो. थाराव आशिल्लो विधवाण ज्यो प्रथा परंपरा जाता तांकां जे अपमानास्पद वागणूक मेळटा ती वागणूक बंद जावच्यो, त्यो प्रथा परंपरा बंद जावच्यो अशा तरेचो तो थाराव आशिल्लो. ते उपरांत नॅशनल ह्युमन रायट्स कमिशनान स्ट्रिक्चर्स पास केले, तांणी बी एडवायझरी काडली की अशा तरेच्यो ज्यो प्रथा परंपरा आसा, जी चुकीची वागणूक आसा ती खंय तरी बंद जावपाक जाय. ह्या सगळ्याचे पडसाद गोंयांतूय आमकां दिसले आनी गोंयांतल्या पेडणे सारक्या तालुक्यात किंवा हेर तालुक्यांनी लेगीत अशा तरेचे थाराव पास जाले, जातून तांणी म्हळें की गोंयांत ज्यो विधवाड प्रथा परंपरा जातात त्यो बंद जावच्यो. गोंय विधानसभेत खंय तरी हाचें चित्र उमटतना आमकां दिसलें आनी मानादीक विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी एक खाजगी विधेयक थंय दाखल केलें. ह्या खाजगी विधेयकाचेर उलयतना सगळे आमदार, मंत्री आनी एका सुरान म्हळें की अशा तरेच्यो प्रथा परंपरा बंद जावपाक जाय आनी खास करून हाचेर जाप दिता आसतना भुरगीं आनी बायल विकास मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळें की अशा तरेचो कायदो आमी गोंयांत चालीक लायतले. हो कायदो निर्माण करपा खातीर आमदारांनी मंत्र्यांनी आपल्याक सहकार्य करचें आनी रिकॉर्ड टायमा भितर जाता तितल्या कमी वेळा भितर हो कायदो चालीक लावपाचें उतर तांणी विधानसभेत दिल्लें. गजाल आशिल्ली 2023 वर्साची आनी हें उतर दिल्या उपरांत हें जें खाजगी विधेयक आशिल्लें तें विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान फाटीं घेतलें. ताज्या उपरांत जेन्ना जेन्ना विधानसभेत हो प्रश्न आयलो तेन्ना लेखी जाप दिता आसतना हो कायदो निर्माण करपा खातीर ड्राफ्ट पॉलिसी फ्रेमिंग चालू आसा अशाच तरेची जाप आमकां पळोवपाक मेळटाली. त्या समितीन कोण आसा तांची नांवां लेगीत आमच्या मुखार आयिल्लीं. पूण 2025 वर्सा म्हणजे अंदू जेन्ना विधानसभेत हो लेखी प्रश्न आयलो ताका जाप दिता आसतना त्या लेखी जापेत अशें म्हणिल्लें की गोंयांत ह्या अशा तरेच्या कायद्याची कसलीच गरज ना आनी जीं उपकरणां सद्या आसा, ज्यो एजन्सी सद्या आसा
त्यो विधवा बायलांच्या आड ज्यो कितें गजाली घडटात, प्रथा परंपरा जातात, ताच्या आड वाचा फोडपा खातीर किंवा ते डील करपा खातीर सक्षम आसात. गोंयांत विधवांक खंयच्या परिस्थितीक सामोरे वचचें पडटा तें आमी मानेस्तां कडल्यान वदळच्यान आयकत आसात. कायदो आयलो जाल्यार निश्चितपणान ताचो फायदो जातलोच. हो कायदो येवचो म्हणून आमी फाटपुरवण करत रावतले. तो मेरेन पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.